जेन्ना आमचे MLAचे इलेक्शन जाल्ले तेज्या पयलीं सर मायकल मिनिस्टर आसलो आनी तेन्नाच्यान तेणी शिवोले खातीर कितले डेवलपमेंट केले, इतलो लोकांक सपोर्ट केला शिवोलच्या, तेज्या आशिर्वादांनी आमचे MLA जिखून येयल्या. आतां तेज्या फाटाफाट मॅडम MLA आहा आनी सर GSAIDCचो चेअरमॅन आहा. तेणी पळय आमकां इतलो सपोर्ट केला. सडया खातीर हांव स्पेशल सडया खातीर सांगता. ते सडयान आमच्या इतलीं वर्सां जाले 35-30 वर्सां जाले मिनिस्टर आसून गेले, आमदार जावन गेले, ते चडशे आमदार जाले ते मिनिस्टरूच जावन गेले. पूण आमच्या गांवाचें डेवलपमेंट कांयच करूंक ना. तेणी जेन्ना MLA म्हणून जिखून येयली आमची मॅडम, तेन्ना तेणी व्हडलो प्रोजेक्ट केलो म्हणजे तो आमचो ही पंचायत, हे घर पंचायत घर जे इतले केन्नाच वर्सां जावंक नासले. ऑलमोस्ट 4-4.5 कोटीचे सुमार हें काम. तशेंच आमचो शेतांचो ब्रीज, जो जंपींग रोड आसलो, थंय खूब एक्सिडंट जाताले आनी तेजो फायदो आख्खे मोरजे, पेडण्या, हरमल, महाराष्ट्रा, सावंतवाडी ह्या लोकांक सगळ्या जातालो, शिवोलच्याय लोकांक. आनी ते आमदारूय त्या रस्त्यांच्यान वयताले पूण कोणूच केन्ना कांय करूंक नासले. सरान फुडाकार घेवन आनी मॅडमीच्या आशिर्वादान हे इतले डेवलपमेंट जाले. तशेंच आमचे म्हणनाका तूं जे ऑटमिक्स इंटरनल रोड, अंडरग्रावंड केबलिंग, प्लस आमचे दुसरे आनी कितें डेवलपमेंट आहा तेणी सगळे चडशे केले. आनी आतां मेजर डेवलपमेंट म्हणजे शिवोलेन तुमी पळोवंक वयशे जाल्यार एकूच चर्च ग्रावंड आहा तो इगर्जेचो. आमी ते कोणी तरी एक टोर्नामेंट ऑर्गनायज करता, तेंचे कडसून परमिशन घेता, तेंची फीज फारीक करता कितली आहा ती, आनी मागीर ते आमकां ग्रावंड अलॉट करता. पूण आतां आमच्या शिवोलेन एकूय ग्रावंड ना, शिवोलकारा खातीर एकूय ग्रावंड ना. मॅडमीन एक ग्रावंड बांदला सर मायकलान बायल्या उड्या. तो आमच्या लोकांक इकडल्यान चड पयस जाता थंय वचपाक. तेका लागून आमचे लोक तिकडे वचना. दर्या कडेन ग्रावंड बेस्ट बांदला पूण दर्या कडेन आतां शिवोलच्या लोकांक गुड्याच्या वयच्या तांकां लोकांक चलतात. आमच्या ह्या मोदल्या लोकांक तशेंच आमचे जे आदी इंटॉड बीन शिवोलेन जाताले ते इंटॉड बीन फीज सुबेज जाल्ल्याच्या कारणान ते इंटॉड बीन सगळे बंद जाल्या. आतांच एक आमी केला, आमचे पंचायती आमचो एकलो भाव मेळ्ळो, तेज्या नांवान एक टोर्नामेंट केला. तेका लागून हांव म्हण तेणी पळय हो फुडाकार घेतला आमच्या ग्रावंडाचो. हो एक ग्रावंड जालो ऑलमोस्ट, टेंडराक आहा प्रोसेसींग, आनी तो ग्रावंड जालो की आमच्या आख्ख्या शिवोलकारांक तेजो फायदो जातलो. विश यू many happy returns of the day, Sir Michael. Wishing Honorable MLA Michael Lobo sir, Kalangut constituency, a very happy birthday. तुमचो 50वा बर्थडे देवा कडेन मागता. तुमचो दिसायचो खूब बरो वचचो. जे काम तुमी इतली वर्सां जाली चालू दवरला पॉलिटिकल फिल्डान, ते अशेंच तुमी चालू दवरचे. आमच्या शिवोले मतदारसंघाक लागून सुद्दां तुमी बऱ्यांतल्या बरे तरेन तुमचे कडेन जाता तसो हेल्प केल्लो आसा. त्याच तर्तीन आमच्या आमदारान दिलाल्या लोबोन हांगा बरें काम केल्लें आहा, तुमी मेळून काम केल्लें आसा. आयचो दीस तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक देवान बरी तुमकां बरें आरोग्य दिवचें, सूख दिवचें, शांती दिवची. आनी आय विश यू ऑल द वेरी बेस्ट फॉर युअर फ्युचर. हॅपी बर्थडे वन्स अगेन. थँक्यू सो मच. On this special day, I wish our MLA a very happy birthday. तेका 50 बर्थडेची तेका हांव हार्दिक शुभेच्छा दिता. तेका हांव देवा कडेन मागता तेका सूख शांती आनी आरोग्य बरें दिवचें. जे तेणें गांवांत आमच्या कामां केल्लीं आहा ती खूब बऱ्यांतली बरी कामां करून तो येयल्लो आहा. आवट ऑफ वे वचून तेणी लोकांची गरीब ज्या लोकांक तो पावलेलो आहा अशें तेका मागता. तेका आयुश्यान तेका बरी अशेंच देवान तेका व्हडली तेका आरोग्य दिवचें. तशें जे तेणी गांवची ज्या भुरग्यांक इंटू द स्पेशल फिल्ड ऑफ एग्रीकल्चर जे तेणी कामां केलेलीं आहा, तशींच एड्युकेशनान तेणी खूब जाणां लोकांक मदत केल्ली आहा. भुरग्यांक थंय जे लोकांची घरावरां रिपेर जी कामां आहा घरांची ती तेणी तांकां खूब लोकांक तेणी मदत केल्ली आहा. तशीच तेणी लोकांक जे आमचे नुस्तेकारां भावांक तांकां तेणी जाळ दिवन तांकां खोपींक कितें आदार भितर तेणी खूब तेणी मदत केलेली आहा. जो हे आवट ऑफ वे वचून तेणी लोकांची तेणी कामां केल्लेलीं आहा आनी हेच तेणी लोकांची ही फुडें कामां करची. ताका हांव ताका आनी एकदां ताका एक बर्थडेची ताका खूब हार्दिक शुभेच्छा दिता.
थँक्यू. आयज आमच्या मायकल सराचो बड्डे, जो आमचो सगळ्यांचो लाडको आमदार. तेजो सदांच युथांक म्हणजे सदांच सपोर्ट आसता. कोणूय यूथ येयलो तेजे कडेन कितें प्रोग्राम करता, सदांच तेजो तांकां सपोर्ट आसता. आनी जे लोक येता तेजे कडेन ते लोकांक तो केन्ना ना म्हणना, कसल्याच कामाक तो ना म्हणना, तांकांय तेजो भरपूर सपोर्ट आसता. सो सराक हांव विश यू मॅनी मॅनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे विश करता. थँक्यू. आमचो मायकल लोबो आमकां बायलां मनशांक आनी जाणट्या मनशांक कितलो सपोर्ट करता तो हांव जाणा आनी आमी सगळींच जाणा. आनी तेका लागून आमी कितल्यो पिकनिके केल्यो आनी हे तर 2 केल्यो, इतल्यो बऱ्यो केल्यो, ह्यो जाणट्यांनी केन्नाच पळोवंक नासल्यो. तेका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तेका व्हडलो मिनिस्टर जाल्या प्रमाण मागता. सगळींच मागता, हांवूच न्हू, जाणटी मागता सगळीं. भुरगीं मागात ती मागात, पूण जाणटे असोच तेका जियोनी आनी असोच तो व्हडलो जावं अशीच तेका देवान बुद्ध दिवनी. तेचो आयज बर्थडे म्हणून वीश करता. तेका चडान चड आयुश्यमान दिवं देवान. मोठांनी केळीं खायसर वाचल्या पुरो आनी म्हाताऱ्यांची तेणी अशीच सेवा केल्या पुरो मागता. देव बरें कर. मायकलाचो बर्थडे आमी ताका विश करूंक सोदता. की आमकां तेणी खूब हेल्प केलेली आहा. तेन्ना आमकां स्टँड नासलो, रिक्षा स्टँड नासलो, तेन्ना आमकां तेणी स्टँड दिला. तेजे आमी व्हडले उपकार मानता. कित्याक नाजाल्यार आमकां हांगासर रावपाक चान्सूच नासलो. सगळ्याक धांवडटाले आमकां. तेजे खातीर आमी मायकलाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच तेका लायफ तेचें बरें सुखान आनी बरें तेका आयुश्य दिवपाचें अशें हांव म्हाजें व्यक्त करता. म्हणून विश यू मेनी हॅपी रिटर्न मायकल लोबो. आनी ती बाजारान बरें केला न्ही, बरें डेवलपमेंट बरें केला. बरो हें करता तो. हे बीन तेच केला न्हू हे बरें सगळ्याक भोंवता बीन तो वाड्यार बीन सगळ्याक भोंवता बीन बरें करता.